फायनली जी FIR रजिस्टर करपाक जाय आशिल्ली ती जाली. सकाळच्यान देवळीता मॅडम आनी सगळी टीम आसा तेंच्यांनी सामके फाटल्यान लागले सगळे. तेंचे कडेन विचारून PSI मागीर PI जो भायर आशिल्लो तेजे बरें रावले आनी फायनली जी 10 जे आमी हांगा कंप्लेन रजिस्टर केल्ली 11 आमी भितर दिली. हांगा जमलेलो 11 आमी भितर दिले. मागीर जो PI साहेब आसा तो जवळ जवळ 1:30 सुमार हांगा पावलो आनी थंयच्यान हो लॉंग प्रोसेस करून फायनली 4:40 सुमार आमकां FIR तेंच्यांनी हातीन दिली. हें आयज लायव्ह वचपाचें इतकेंच कारण की सादारण जर एक मनीस येता विदावट खंयचें ऑर्गनायजेशन जावं विदावट एनी फॅमिली बॅकअप जाल्यार खंय तरी कितें जातलें की ती थंयच्या थंय तेन्ना FIR फायल करपाक जाय आसतली जावं पोलीस प्रोसेस आसता तो प्रोसेस इतको लेंथी आनी इतको डिले जाता जाल्यार थंयच्या थंय तांकां खंय तरी एक मनार परिणाम जावपाक शकता. आयज भुरगीं आशिल्लीं भायर तेंची मागीर फॅमिली मेंबर आशिल्ले भायर आशिल्ले हें एक जे सरकार आयज 300 करोड हेजेर मोडटा एडवर्टीजमेंटूच करपाक ते सरकाराक हें शोभा दिसना बरें दिसना हें. आनी जेन्ना आमी भितरलें सारकें इन्फॉर्मेशन काडलें कोणा फोन केले विरेशाकूय थँक्यू म्हणटा तेणें DGक डायरेक्ट फोन मारलो की ही केस आमी अशी बेश्टी सोडचे ना म्हणून डीजीन ताका फुल्ली हें कर जाला आनी आमी जी FIR केली तेन्ना धाडपा लायल्या. आनी आयज जो हो टायम इतको कित्याक लागून गेलो खूब जाणांक हें बसतलें की CTTNS म्हणून एक तेंची हें आसा की ते CTTNS म्हणून तेंची एक वेबसायट आसा ती वेबसायट आनी जो सर्वर आसा तो हांगा कनेक्ट केल्लो ना खंय म्हाड्डो पोलीस स्टेशन नवें असल्या कारणान पोलीस स्टेशन नवें म्हणल्यार जवळ जवळ म्हाका दिसता 5 म्हयने जावन गेले थंय आनी व्हडल्यो केसी हे 5 म्हयन्यान ते पोलीस स्टेशनान पळयला. म्हणल्यार जी FIR आमकां अर्दे वरान मेळपाक जाय आशिल्ली ती जवळ जवळ 5.5 वरां तितून गेली. हें खंय तरी जें सरकार व्हडलें कितें सांगता तेजेर हेजेर एक काळिमा फासता म्हणटा तशें काळें फासता अशें आसा. त्या लागून हांव मागता जेन्ना तुमी कितें पोलीस स्टेशन स्टार्ट करता तेन्ना कितेंय स्टार्ट करता कसलें गव्हर्मेंट ऑर्गनायज स्टार्ट हें करता गव्हर्मेंट जें ऑफीस स्टार्ट करता तेन्ना हें सगळें आसपाक जाय. कित्याक जी फॅमिली आमी पळयताले म्हाका ती पळोवन काकूट दिसताली तेजी भयण आशिल्ली मागीर तेजी आई आशिल्ली मामा आशिल्ले मागीर ते चली आशिल्ले इतके वेळ रावप तेणें पळयत रावप आनी हो एक सादारण मनशाक न्याय काय म्हणून हो एक प्रश्न पडटा. तशेंच गव्हर्मेंटा कडेन एक कळकळीची विनंती जेन्ना तुमी हें आसतलें जेन्ना खंयचेंय कितें करता तेन्ना लोकांचेय हितूंतल्यान तुमी विचार करात. आयज फक्त एडवर्टायज केलें म्हणून जायना भितर इवन झेरॉक्स मशीन आसता तें ना भितर झेरॉक्स मशीन जें आसपाक जाय आशिल्लें तें ना भितर तांकां जो भायर हें करता तितून आमी स्टाफूय वेस्ट करता टायमूय वेस्ट करता. हेका लागून मागता की हेजेर बरे भशेन तुमी लक्ष दिवचें बेश्टें एडवर्टायज करून तें जावचें ना. कित्याक हांगा एकूच केस येतली अशी ना आनी एकूच केस येयली अशी ना कितक्यो केसी येतल्यो आसतल्यो भितर एक फुडें आनी तेजे लागून कालूच हांगा एक मायनराचेरूच जो मायग्रंट आशिल्लो UPचो तेणें रेप केल्लो आसा तसल्यो केसी येता आसतल्यो. सादे मनशाक हें समजपाना सगळें आनी त्या लागून कोणा ना कोणाचो हात धरचो पडटा लोकांक आनी ते कितके बरें ते हितून आसतले की ते कितके बरें आमचे बरोबर ट्रुथफुली रावतले तेवूय खबर आसना. हांव थँक्स म्हणटा जे पोलीस स्टाफ आशिल्ले मागीर PI आशिल्ले ताकाच थँक्स म्हणटा कित्याक लागून की तेणें बीन इतके सगळे जे ऑड आसा ते हें करून आयज जी FIR आमकां रजिस्टर करून दिली. हांव मागता आमची यूथ विंगाची आमचे वांगडा प्रेजिडेंट आसा तेणें 2 उतर सांगची जेणे करून ह्यो केसी आसा त्यो खंय तरी आमी आयज सिरियस रावपाक जाय. ती सेन्सिटीव केसी तितून आमी स्ट्रॉंगली भायर सरपाक जाय. मागीर देवरिता मॅडम आसा तिवूय आमची जी वुमन्स विंग आसा तिजे लागीं तुमी पावपाक शकता जावं वुमन्स विंग टीम आसा आनी वाड्यार आमचे सगळे कडेन आयज क्रांतिकारी भाव वावरता तेंचे कडेन तुमी वचून आपले जे जर त्रास जाता जाल्यार सांगूंक शकता. कित्याक हे सेन्सिटीव इश्यून आमी हे टॉप लेवल दोस जशें सांगलें आमी टॉप लेवला बरें वयतले. कित्याक आमकां हे भुरगे आमचे भुरगे हे आमचे भयण आमचे चली अशें आमी समजोन आयज हे फुडें सरतले आनी हांव मागता एशलोनान फुडें सांगचें. मेनली आयज हे चेडवान होरांनीच घट दाखयले आनी भायर सरले आनी जो आवाज जो काडूंक जाय आसलो तो आवाज हे चेडवान काडलो. होरांनी हांव हे चेडवाक सॅल्यूट दिता कित्याक आयज गोंयभर आयज एकाच न्ही पूण जायत जाणां आयज हे सेक्शुअली एजॉल्ट मॉलेस्टेशन रेप केस हे जाल्ले आहाय पूण जात कितें की भायर सरोन आवाज काडपाक जाय ही भिरांत मना उरता. पूण आयज हे चेडवान हे आवाज काडलो आनी हेजेर आमी एक लिगल एक्शन जे आसा ते आयज आमी FIR रजिस्टर करूंक पावले. सो मागता सगळ्या युथा लागीं भुरग्यां लागीं कसलेंय तुमकां प्रेशर आहा पॉलिटिकल प्रेशर वो तुमकां टिचर सोदयता वो अशें करून कितें नाताले एक्टिविटीज तुमगे स्कुलान चलताय जाल्यार आयज तुमी RGP यूथ विंगाचेर आमी ऑलरेडी एक नंबर आवट केला तेजे तुमी आमकां इश्यूज तुमगे सांगाय आमी ते सॉर्ट आवट करया. मनाक घेवन रावनाकाय जितले मनाक घेवन रावता तितले आपणागेलो हेल्थ पिडार जाता.
आनी असले आमी इश्यूज आमी टॉलरेट करपा नाय आनी जो हो इश्यू एक पाटी आमी एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आमी एक पाटी हाती घेताय ते आमी सक्सेसफूल जाल बगोन ते आमी सोडनाय सो सेम वे विथ दिस इश्यू आमी हो सक्सेसफूल जाल बगोन आमी हो सोडपा नाय सक्सेसफूल जाल उपरांतूच आमी एक आमकां सगळ्यांक एक विक्ट्री जातली कित्याक खऱ्यांनीच हेजें एक लिगल एक्शन जावपा जाय